जे घडी स्पेशल भुरग्यांचे जे प्रॉडक्ट आसात ते आमकां डिस्प्ले केल्ले हे प्रॉडक्ट जर पळयत स्पेशल भुरग्यांनी केल्ले खरेंच कोण तरी क्वॉलिफायड भुरगे आसतले काय क्वॉलिफायड आर्टिस्ट आसतले अशें दिसता ताका स्पेशल भुरगे म्हणून म्हाका दिसलें की ते स्पेशल दे आर एज गूड एज द जनरल दे आर एट पार विथ द जनरल जाल्यार अशी आर्ट कला आसा पळय ती अशी आर्ट कला करपाक खूब मेहनत लागता आनी तांचे कडेन जे खाशेस आसा तांचे जे करून घेवपाची कॅपेबिलिटीज आसा तांचे कडेन जे आर्ट आसा ते आर्टाचो हांगा उत्तम उदाहरण म्हळ्यार तांकां स्पेशल म्हणचे पेक्षा तांकां स्पेशल म्हणपाक जायना तांकां ही शूड बी कम एज जनरल प्रत्येकाक एक देवान एबिलिटी दिल्ली आसा ही तांकां एक स्पेशल पावर दिल्ली आसा देवान वेर दे नो एंड वेर दे कॅन डू द सर्टन थिंग्स इन मच बेटर वे देन द नॉर्मल वन हे अशा भुरग्यां खातीर तांची तळमळ पळोवपी आनी तांचे कडेन अशें करून घेवपी आर्ट कल्चर करून घेवपी तांकां इम्प्लिमेंट करपी आनी तांकां उत्साह दिवपी ह्या टिचरांक खरंच हांव नतमस्तक जाता त्या टिचरां फुडल्यान ते टीचर आमी पळयल्यात स्कुलाचे टीचर पूण हे स्कुलाचे टीचर आसतात आनी हे टीचर आसतात हे खूब डिफरन्स आसतात आयज खूब बरें दिसता की सदांच आत्मविश्वास स्कूल म्हणजे जेच्या नांवानच एक आत्मविश्वास आसा म्हणजे भुरग्यांच्या मना भितर एक आत्मविश्वासाची दृढ अशी इच्छा निर्माण करप आणि त्याच्या माध्यमांतल्यान भुरगो एक सुसंस्कारीत जावं आणि ते एक स्पेशल भुरगे न रावता ते आमच्या बरोबर वावरणारे भुरगे आसात जशें की आज तुम्ही पळोवपाक शकतात की आयज हांगासर तेंच्यो तयार केल्ल्यो ज्यो कितें वस्तू आसात ते म्हणजे आकाशकंदील आसतले बुकेज आसतले पणट्यो आसतल्यो अगरबत्ती आसतल्यो म्हणजे आज सगळे इक्विपमेंट्स जे आसात ते तेंच्यांनी स्वता परचेस करून आज ते भुरग्यां कडल्यान करून घेतात हे म्हाका दिसता की खूब ते सगळे जाण अभिनंदनास पात्र आसात म्हणजे नॉर्मल स्कुलान शिकोवप आणि स्पेशल भुरग्यांक शिकोवप हेका खूब फरक आसा पूण म्हाका दिसता की तेंच्यो टिचर ज्यो आसा त्यो खूब आत्मीयतेन तेंच्या भितर आत्मविश्वास निर्माण करतात आणि दर वेळाचेर वर्सां पळयतात की आत्मविश्वास स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान सिताराम गावडे सर दर वेळाचेर नवीन नवीन भुरग्यां कडल्यान प्रयोग करून घेतात आणि म्हाका दिसता की ते प्रयोग जे आसात ते निश्चितच सृजनशील आसतात नवीन कितें तरी आमकां दर वेळाचेर पळोवपाक मेळटा ते कितलेच धुम्मल आसात लोकां कडेन तांचो अप्रोच आसा म्हणून लोक सुद्दां सरळ हस्ते मदत करपाक हांगासर शकतात आयज बस स्टँडाचेर बरो जागो आसा तांच्यांनी आयज निर्माण केल्लो आसा आनी दिवाळेच्या निमतान जे कितें वस्तू हांगासर तयार जातात एक वेगळ्या पद्दतीची संस्कारक्षम क्षमता जी आसा ह्या भुरग्यां भितर आसा आनी ती आमकां ह्या वस्तू भितरल्यान दिश्टी पडटा हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता येणाऱ्या काळात सुद्दां अशेंच भुरग्यां कडल्यान एक वस्तू तयार निर्माण करून ते सुद्दां आमच्या भितर वावरणारे भुरगे जे आसात ते तशेंच आजचे आमी तेंच्या स्कुलान गेले जाल्यार पळयतात तीच भुरगीं स्वागत गीत म्हणटात तीच भुरगीं तबला वाजयता पेटी वाजयता आयज विनू सावळदेसाय हांगासर तांचो टिचर आसा आयज खूब मेहनत करून आयज भुरग्यां कडल्यान संगितान सुद्दां आयज वेगळ्या पद्दतीचें प्राविण्य मेळोवपाक हे भुरगे शिकलेले आसात कारण ह्या भुरग्यांक सुद्दां ते टिचर जे आसा हे खूब मेहनत करता हांव सगळ्या स्टाफाक आनी तेंचे इन्चार्ज जे आसा सिताराम गावडे तांकां हांव शुभेच्छा व्यक्त करता आनी अशें सृजनशील उपक्रम येणाऱ्या काळात पेडणे तालुक्या भितर आत्मविश्वास स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळचे अशी आशा व्यक्त करता.